सतत पडपी पावसाक लागून भाटले पणजे हांगासाठी भवानी देवळा लागसार ब्रेस्तार सकाळी खूप आदले स्वर 60-70 वर्सां आदले चिचेचें झाड पडलें. भाटल्यान गाडयेचेर चिचेचें झाड पडलें म्हूण फोन आयिल्लो. फोन येताच आमी घडणूक थळार पावले म्हूण उजो पालोवपी दळाचे अधिकारी उलयले. घडणूक रातच्या वेळार घडली म्हूण मनसुकी. दिसाची हांगा चड रहदारी आसता आनी सुदैवान कोणाक कांयच जावंक ना. सीसीपी कामगारांनी आनी उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी रस्तो नितळ केलो. आमकां 3:15 कॉल कंट्रोल रुमानसून कॉल येयले की अशें अशें भाटल्यान चीज पडल्या गाडयेचेर आनी रोडाचेर ब्लॉक जाला म्हणून. तितक्यान आमचो SM पेडणेकर हेणी कॉल घेवन आपली टीम धाडली भाटल्यान 3:15 सुमार. जाल्यार गाडयेचेर गाडयो क्लियर केल्यो, हे केल्यो. मागीर आतां आमी तेंकां सोडपाक राती येयल्ले म्हणून आतां तेंकां फ्रेश जावपा खातीर तेंकां आमी सोडपाक येयल्या. आनी आमी आतां तुमची एक अर्द्या वरान क्लियर जातली गाडी सगळी रोड. डॅमेज उमेज जाल्या कितें? मातशें चड ना, गाडयो मातशें डॅमेज जाली. आनी आतां आमचे कितलो असो टायम लागलो तुमकां? 3:15 म्हणजे 3:30 म्हणल्यार 3:30 ते आजून बसून आतां टायम कितें जाला पळय तेचे मेरेन वचून आनी अर्दे वर तरी आहा. 8:30 जाली तरी आनी अर्दे वर पावण वर वयतले. मेजर डॅमेजीस अशें कांय ना? ना, मेजर तशें डॅमेज ना. बरें सालवार जालें म्हणजे तेजे रोड तिकडे कोण वचोंक ना येवंक ना. रातची ती दोनांक पडली म्हणून बरें जालें. 3:15 दिसाचे जाल्ले जाल्यार कितें एक मेळ कितें कोणाक ना कोण कितें मेळ लागले बेश्टे जातले. हय, ट्रेजडी जावपाची. प्रायमा खातीर सिनियर जर्नलिस्ट सुरेश वडावडेकर पणजी.